सोबीत परिसरा विशयान आनी ह्या परिसरान देवाची महिमा कशें परजळटा म्हणल्या विशयान आमी नियाळटा देखून आमी सक्कळ हो 1 घंटो म्हयन्याचो पयलो शुक्रार आनी मुखार 1 घंट्याचें आराधन पयल्या शुक्रार आमी करता. सक्रामंताल्या जेजू मुखार बसया. संवसारांत पृथ्वी पळोवन देवाक दिन वासूंक आज आमी प्रयत्न करया. देखून आतां सक्रामेंत हांगासर आल्तारीर हाडटा आसतना सोबीत एक ह्या पृथ्वे विशयांत गीत आसा तें ऑडियो आमी आयकोवया. सर्गींच्या बापा प्रणाम तुका, सोम्या जेजू क्रिस्ता नामान तुका, पवित्र आत्म्या वंदन तुका, त्रिएका देवा महिमा तुका. सर्गा संसाराचो रचणार तूं, सर्वय जिवींचो पुसणार तूं, दिसान दीस आमकां सांबाळटाय तूं, आरंभ आनी शेवट तूं. तुझी देणी गायतात महिमा तुझी सौजा सुकणी, सूर्यो संद्रेम नखेत्रांतळी गाजयतात कीट तुझी सदा काळी.
जाऊ तुका खालतेपणी भरम का तुझ्या बेसावानी शांतेन सतान भर आमची जिणी सर्गींच्या बाबा प्रणाम तुका सोम्याचे सुख सलाम तुका पवित्र आज्ञा वंदन तुका एका देवा महिमा तुका सर्वेस्पराचे अधीन आसा पृथ्वी आनी तांतू आसा तें सगळें संसार आनी तांतू वस्ती करतात ती सगळीं. किर्तन 20:4 ओळ 1. मोगाच्यानो देवान आमकां देणे जावन दिल्ल्या सोबीत पृथ्वे पासत देवाक अर्गां दिवन ताचें आराधन करूंक आनी पवित्र सक्रामेंतां जेजू मुखार आसां. जें कितें आमी बरें करता तें सगळें देवातय आमकां आसच्या मोगातान वाळटा. जुलाय म्हयनो आयलो म्हणटना आमकां परिसराचो आनी परिसराचो उडास येता. कांय थोडी भाशणां बरप आनी कांय थोडी झाडां लावन हो दीस संभ्रमतात. बरें, परिसराची जतन एका दिसाची न्हय, फकत रूख झाडां लावचे मात्रय न्हय, ती जीन बोर आमी हर एकल्यानी आमी जी आमच्या सुवातेर करूंक जाय. कित्याक देवान रचलेली पृथ्वी आमकां पोसता, आमकां राखता, आमकां सांबाळटा. देवाचो मोग आनी ताचें बरेंपण ह्या पृथ्वेतावन आमी जोडटा. हें समजून ह्या पृथ्वेची जतन आमचें मिसांव म्हूण समजून तें दिसपट्टें जारी करूंक एवकारिस्तांतल्या जेजूक आराधन करून आज आमी मागया. सांगात अशें आराधन करतना रूथ ह्या भुरग्या पासत ऑजवाल्ड फर्नांडीसाच्या ह्या दुवेच्या भुरग्या पासत विशेश रितीन मागया. तशेंच एका स्त्रियेच्या लंग्स संबंदी कितें समस्या आसात ते बेगीनच बरें जावं आनी सर्व आमच्या गरजां पासत विविध रितीन कश्टून आसलेल्या सुमेस्तां पासत ह्या आराधना वेळार आमी मागया. देवाची सक्कड आमी सुबित रचना संतोशान जियेजय म्हणून देव आशेता. पवित्र एवकारिस्तांत खरोच हजाराच्या ज्या स्वादीक जेजू व्हड भक्तीन मोगान भावार्थान आनी उपकारी मनान आमी तुजे मुखार आसा. तूं सासनीक शब्द आनी तुजे मरेफा सगळें रचलां. पर्वत रूप घेवचे आदी, न्हंयो सगोरो अस्तित्वाक येवचे आदी, सूर्यो चंद्र तारा अंतराळार परजळचे आदी तूं उलयलोय आनी सगळें रचून आयलें. पवित्र एवकारिस्तांत तुकाच मोडून आमकां दिमचो तूं देव. आमकां तुज्या कृपेन भरताय. सर्वेस्पराचे अधीन आसा पृथ्वी आनी तांतू आसा तें सगळें संसार आनी तांतू वस्ती करतात ती सगळीं ह्या किर्तन घरा सांगता आमी उद्गारता. ही भूंय तुवें रचलेली तुजें आमकां वर्तें देणें. तरी तुवें रचलेली ही सगळी पृथ्वी मनशाच्या अधीन दिल्या. आपल्या स्वार्था खातीर वापरूंक न्हय सोमिया, बगार तूं धनी आमी साकोर जावन तिची जतन घेवच्याक म्हणलें तुवें आमकां शिकयलां. ह्या तुज्या वर्त्या देण्या पासत तुजो आमी उपकार बावरता, तुका दिनवासता. तुज्या मोगना जतने पासत सोमिया तुका जावं वर्गां होगळाप स्तुती आराधन आतां आनी सदां सर्वादा. तुवें वर्त्या मोगान दिल्ल्या ह्या पृथ्वेची मोगान जतन घेवंक आमी मस्त पोटी सलवल्या. म्हणजे स्वार्था खातीर आमी तिचेर अक्रमण केलां, तिचेर बलात्कार चलयला आनी तिका विद्रूप केलां. तुका आज ह्या पवित्र सक्रामेंतांत आराधन करतना ह्या पृथ्वेक आमी करून अशें आक्रमण जाणा जावं आमच्यो आनी सर्वांच्यो मती उजवाडाय. स्वार्थ सांडून तुवें दिल्ल्या ह्या पृथ्वेंतय
आमचे मिसांव जाणा जावं सोबीत प्रकृतीचो मोग करूंक तिची जतन घेवंक आनी तिचें रक्षण करूंक सोमिया आमकां सर्वांक तुज्या कृपेन आनी सक्तेन तूं आमकां बर. तुज्या प्रत्वेतय जामच्या बलात्कारा विरोध झुजोवंक आमकां तुजे सक्तेन आनी घटायेन बर. तुज्या पवित्र आत्म्याचें बळ आमकां दया कर. तुजे सर्व रचने वरवीं तुका जावं महिमा अर्गां स्तुती वंदन आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. आतां आमी देवाक प्रत्वे संगी हरसूंचें एक सुमधूर गीत आयकोवया. आमी सक्कट बसया. टीव्हीच्या पडद्यार उतरां पडटात. अपूर्व बायेचें गीत किर्तनकाराची उतरां वापरून हें गीत गायलां. तें गीत आमी सोबीत आसा. आमी तें आयकतना देवाक आमच्या काळजांतावन मनांतावन मौनपणी हरशिया. हरसिया देवाक गीत गावन हरसिया.
समचे वेळी देवा घरसिया हरसिया देवा गीत गाऊन हरसिया हरसिया देवा गीत गाऊन हरसिया गीत गाऊन हरसिया गीत गाऊन हरसिया हरसिया देवा गीत गाऊन हरसिया हरसिया देवा गीत गाऊन हरसिया गीत गाऊन हरसिया हरसिया देवा गीत गाऊन हरसिया हरसिया देवा गीत गाऊन हरसिया कीर्तन 96 वळी क्रतांव 13. आकाश देवाची महिमा वर्णिता अंतरळ ताच्या कृत्यां परगडता सर्ग उल्लासूं पृथ्वी सुमतोसूं दर्यो आनी तांतू आसा तें सगळें गरजूं शेतां आनी तांतू आसा तें सगळें खुशाल जावं रानांतले रूख आनंदान गितां गाव कित्याक सर्वेस्पर येता पृथ्वीची मुनसुबी करूं नितीन तो संवसाराची मुनसुबी करतलो सतान तो राष्ट्रांची झडती करतलो परत कोलोसेकारां बरयलें पत्र म्हणटा तोच प्रतिरूप अदृश्य देवाच प्रथम जनीत स रचना मदें ताचे थंय सर्गींची आनी पृथ्वेची दिसतात आनी दिसानांतली सर्व रचना सिंहासनां स्वामित्वां अधिकारी आनी प्रभुत्वां देवान रचली सर्व रचना जावचे पयले तो आसलो वय सगळी पृथ्वी सुमयाची ताचे खातीर आनी ताचे मरिफा ती अस्तित्वांत आसा देखून त्या सुमयाक आमी आराधन करया तुमची जाप आमी तुका आराधन करता आमी तुका आराधन करता परतून व्हडल्यान म्हणया आमी तुका आराधन करता जेजू सर्गा आनी संवसाराच्या धनिया आमी तुका आराधन करता जेजू जाचे मरिफा सगळें अस्तित्वांत आसच्या आमी तुका आराधन करता जेजू सोबीत पृथ्वेंत आमकां हजार आसच्या आमी तुका आराधन करता जेजू जिविताच्या उंड्या संवसाराक खान जाल्ल्या आमी तुका आराधन करता जेजू पवित्र येवकरिस्तांत लिपोन आसच्या आमी तुका आराधन करता जेजू जिविताची जर जावन आसच्या आमी तुका आराधन करता जेजू सगळी पृथ्वी उजवाडान भरच्या आमी तुका आराधन करता जेजू वारें आनी वादळ थंड केल्ल्या आमी तुका आराधन करता जेजू पाऊस धाडन पृथ्वी फळां बरीत करच्या आमी तुका आराधन करता जेजू सगळे पृथ्वेर अधिकार चलोवच्या आमी तुका आराधन करता जेजू हरेक जिवींचो मोग करच्या आमी तुका आराधन करता जेजू सगळी पृथ्वी तुज्या वैभवान भरच्या आमी तुका आराधन करता जेजू पृथ्वेक नवें रूप दिवच्या आमी तुका आराधन करता जेजू सगळ्या रचनेच्या राया आमी तुका आराधन करता जेजू नितळ सरोव आमकां दिवन पोसच्या आमी तुका आराधन करता जेजू नितळ उदकां सरशी आमकां आपोवन व्हरच्या आमी तुका आराधन करता जेजू आमच्या बोऱ्या गोवळ्या आमी तुका आराधन करता आतां आमी म्हणजे दिसपट्ट्या जिवितांत ह्या देवाची महिमा ताचें बरेंपण भोगचें संगती घालून विणलेलें एका पुरबायेचें भजन आमी गायन करून आमच्या सोम्याक आराधन करया गीत आसा म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या हें गीत पडद्यार थंयसर पडटा पिंतुरा समेत पयलो भाग हांव गायन करतां दुसरो भाग तुमी गायन करचो म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा म्हज्या
स्तुति वंदन करता दिवस आराधन आकाश आणि पृथ्वी चंद्रानी सूर्यो नोयो सागोर दर्यो रुकानी जडा पुढे दोंगो हजारो तारा मळबा सगळे नियाळदा वैजमीत पावदा स्तुती तुझी करता म्हणया सगळे नियाळदा वैजमीत पावदा स्तुती तुझी करता कोरस सांगा मोजा सोम्या मोजा देवा मोजा जीवा मोजा सर्वा सास्यानमा स्तुति वंदन करता दिवस आराधन फुला फोळा रूप जडा सुकणी आणि सावजा दर्या मासळी राना मनजा आकाशार काळी मोडा सगळे नियाळदा वैजमीत पावदा स्तुती तुझी करता सगळे नियाळदा स्तुती तुझी करता मोजा सोम्या मोजा देवा मोजा जीवा मोजा सर्वा सास्यानमा स्तुति वंदन करता दिवस आराधन मोडा गडगाडे जगळाने पाऊस खरे हिम आणि बर्फ किमानी हिव थंडी आणि धग शीतळ वारे दोनू दो सगळे नियाळदा वैजमीत पावदा स्तुती तुझी करता सगळे नियाळदा स्तुती तुझी करता मोजा सोम्या मोजा देवा मोजा जीवा मोजा सर्वा सास्यानमा स्तुति वंदन करता दिवस आराधन जनन मरण संसारी जीवन मनशाक तुझे भरादान सुखानी दुःख पीडा बलायकी सकड तुझेच हाती सगळे नियाळदा वैजमीत पावदा स्तुती तुझी करता सगळे नियाळदा पावता स्तुती तुझी करता मोजा सोम्या मोजा देवा मोजा दिवा मोजा सर्वा सास्यानमा स्तुति वंदन करता दिवस आराधन दोन डोळे पोळे दोन कान ऐकून एकच तोंड
वैस्मित पावता स्तुती तुझी करता सगळे नियाळता विस्मीत पावता स्तुती तुझी करता मोजा सोम्या मोजा देवा मोजा दिवा मोजा सर्वा सासानमान स्तुती वंदन करता निवास आराधा चिन्नांग मोतू भोगनांग काळीस मेंदू उडास सत्ते मासानी हाडा शिरो आणि रगत कुडीक आती कवच सगळे नियाळता वैस्मित पावता स्तुती तुझी करता सगळे नियाळता वैस्मित पावता स्तुती तुझी करता मोजा सोम्या मोजा देवा मोजा जीवा मोजा सर्वा सासानमान स्तुती वंदन करता निवास आराधन माथ्यार केस आंगार लोवू पोटाक नक्षे पुरो सोबीत मोकामळ खास रचन तुझे सारखे सुरू सगळे नियाळता वैस्मित पावता स्तुती तुझी करता सगळे नियाळता विस्मीत पावता स्तुती तुझी करता मोजा सोम्या मोजा देवा मोजा जीवा मोजा सर्वा सासानमान स्तुती वंदन करता निवास आराधन गायन आणि भाषण नासानी नटन सनवायानी ज्ञान संगीत वसंत्रा सुमधुर ताळो तुझी पडवी कायदा सगळे नियाळता वैस्मित पावता स्तुती तुझी करता सगळे नियाळता विस्मीत पावता स्तुती तुझी करता मोजा सोम्या मोजा देवा मोजा जीवा मोजा सर्वा सासानमान स्तुती वंदन करता निवास आराधन सोलो सली पती पतीन भुरगी आवय
काला बैका कारा रैला विविध वाहना रस्त्यार विमान हेलिकॉप्टर उडता अंतराळार दर्याक चलता तारून सगळे नियाळता वैजमेत पावता स्तुती तुजी करता सगळे नियाळता वैजमेत पावता स्तुती तुजी करता मोजा सुम्या मोजा देवा मोजा जीवा मोजा सर्वा स्तुती वंदन अर्घानिवास आराधना साष्टांगनमः स्तुती वंदन अर्घानिवास आराधना एक घडी भर मौन रावया देवाची विस्मिता देवाची कृत्यां दिसपडते आमी पळयता बघता वापारता पण कितली सत्राय घेता हें सक्कड देखताना वापारतना कितलो आमकां देवाचो उडास येता कितलो आमी ताचो उपकार बावडता एक घडी बोर मौनपणी ह्या सर वर्ते देण्या पासत देवाक अर्गां देवया कीर्तन 130 वळ 14 म्हणटा तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचलोय देखून हांव तुका अर्गां दिता विस्मीत तुजी कृत्यां हें हांव जाणा परत कीर्तन 103 म्हणटा सगळ्या ताच्या दळबारांनो ताची कुशी पळतल्या ताच्या सेवकांनो सर्वेस्पराची स्तुती करा सगळ्या ताच्या कृत्यानो ताच्या राजवडकेच्या सर्व जाग्यांनी ताची स्तुती करा आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर हरे कृष्णेन सोम्याची स्तुती करूंक जाय म्हण पवित्र पुस्तक जागयता तर आमचो राय आनी धनी सोडवणदार जावन आसच्या जेजूक आमी आतां ताचे सर बरेंपण नियाळ अर्गां स्तुती भेटोवया तुमची जाप अर्गांनी स्तुती तुका सासनाच्या सासनाक अर्गांनी स्तुती तुका ससनाच्या ससना जिविताच्या देण्या पासत अर्गांनी स्तुती तुका ससनाच्या ससना सोबीत प्रकृते पासत अर्गांनी स्तुती तुका ससनाच्या ससना रूख आनी झाडां पासत अर्गांनी स्तुती तुका ससनाच्या ससना न्हंयो बांयो आनी सागोरा पासत अर्गांनी स्तुती तुका ससनाच्या ससना गोडे दोंगर आनी पर्वतां पासत अर्गांनी स्तुती तुका ससनाच्या ससना नितळ वाऱ्या पासत अर्गांनी स्तुती तुका ससनाच्या ससना उजवाड दिमच्या नेकेत्रा संद्रा सुर्या पासत अर्गांनी स्तुती तुका ससनाच्या ससना दोव बर्फ आनी पावसा पासत अर्गांनी स्तुती तुका ससनाच्या ससना फळां भरीत मातये पासत अर्गांनी स्तुती तुका ससनाच्या ससना ह्या पृथ्वेंत उत्पन्न जावच्या सर्व तरांच्या खाणा पासून अर्गांनी स्तुती तुका ससनाच्या ससना धराळ झरीच्या उदका पासत अर्गांनी स्तुती तुका ससनाच्या ससना सोबीत सुंदर वस्तू पासत अर्गांनी स्तुती तुका ससनाच्या ससना भुंय भितर आसच्या मोलादीक संपन्नमोला पासत अर्गांनी स्तुती तुका ससनाच्या ससना तरातराच्या जिवी आनी वस्तू पासत अर्गांनी स्तुती तुका ससनाच्या ससना फूल फळां आनी रांदवाये पासत
अर्गानी स्तुती तुका ससनाच्या ससना गडगड्या जगलाण्या मोडा आणि पावसा पासोत अर्गानी स्तुती तुका ससनाच्या ससना सुकणी सौजां जीवदळ मुंजत मासले पासोत अर्गानी स्तुती तुका ससनाच्या ससना तुझी पृथ्वी फळां बरीत करच्या रैतां आणि ववरड्यां पासोत अर्गानी स्तुती तुका ससनाच्या ससना पृथ्वेची राखण करच्या फावो केल्ल्या वैज्ञानिक हातेरां पासोत अर्गानी स्तुती तुका ससनाच्या ससना आमचे हाती या पृथ्वेची जतन दिल्ल्या पासोत अर्गानी स्तुती तुका ससनाच्या ससना तुझ्या सारक्या आणि सुरूपायेच्या मनशा संतती पासोत अर्गानी स्तुती तुका ससनाच्या ससना देवाक अर्गां आनी स्तुती दिवंक ताची महिमा गावोवंक आनीकी जायतीं कारणां आसात हे सक्कड सांगाता घालून एका अर्गां गिता मुखांतर आमी आमच्या देवाक सोमयाक स्तुती करया. गीत आसा अर्गां स्तुती करूंक सोमया समोर येवया. पर्वताच्यो तुदयो स्तुती वंदन सर्गा संसाराया अर्गा स्तुती वंदन सर्गा संसाराया ये या सरपडो ताका आराधन करया रसलेल्या देवा हुजीर आमी दिंब्यांनी पडया तो आमचो देव आमी ताच्यो शेळयो मोगान पोस करून सांबाळता तोही उबे रावया. मातेवाच्या सुवार्थेंतले वाचप देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमचे कुडीक कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून लेकावर तो हुस्को तुमकां नाका. खाणाप्रास
जीव वरती आनी नेसना प्रास कूड वरती न्हय पळया अंतरळाची सुकणी ती वंपिनान लुविनान वा तुपयांनी पुंजयना तरी पूण तुमचो सर्गींचो बाप तांकां पोसता तुमी तांचे प्रास कितल्याकी उत्तीम न्हय तुमचे मदें कोण चिंता करून आपल्या आवक थोड्या वेळाक पणी चडोवंक सकत नेसना विशान तुमी कित्याक अंत करचे शेतांतली ती काट फुलां कशी वाडटा ते पळया ती गोळाना वा वळीना तरी पूण हांव तुमकां सांगता सलमांव राय लेगून म्हळ्यार सगळ्या वैभवान तांतल्या एक फुलां सारको नेसुल्लो ना आज आसा आनी फाल्यां रन्नींत लासतात ह्या शेतांतले तण सयत जर देव हे परीने सयता तर कितल्या वर्त्या थरान तुमकां तो नेसोमचो ना उण्या भावार्थाच्यान देखून कितें कामचें कितें पियोवचें आनी कितें नेसचें अशें म्हणून खंत करिनाका हें सगळें सोदचें आन भावार्थ्यांनी ह्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हण सर्गी आसलेलो तुमचो बाप जाणा देखून सदां तुमी पयलें देवाचें रास आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर्व वस्ती तो तुमकां दितलो फाल्यांचे चिंतून खंत करिनाकात फाल्यांची खंत फाल्यांक आयची खंत आजीक पुरो देवाचें उतर हें वाकणे तुका क्रिस्ता आमी बसया रचलेलो देव सकट जिवींक पोसता म्हणलें वर्तें सत आमकां आयचें देवाचें उतर शिकयता देखून लेकावर तो हुस्को नाका म्हणा हुस्को नाका म्हणून न्हय लेकावर तो हुस्को करतना आमी देवाक पातयेवंक वा सत मानूंक सर्व दिमच्या देवाक विश्वासूंक सलवता देखून रचलेलो देव पोसता देखून ताचेर पुर्तो विश्वास दवरूंक आमकां आपयला देखून हें वचप आमकां म्हणटा बोवारी पळया सुकण्यांक थनांक फुलांक रुखां झाडांक मनजातीक देव पोसता ती खंत करिना पुजयना तरी पूण हर एक दीस देव तांकां पोसता तांच्या पोटाक दिता आमकांय ताच्या सारक्याची स्वरुपाची जावन ताणें रचलेल्या आपल्याच भुरग्यांक तो सांडीत गाय हें सवाल सोमयाचें देखून आमी सदांच त्या देवाक शरणागत जावं ताची खुशी सोदूंक आयच्या दिसा देव म्हाका कितें करूंक सांगता आयच्या दिसा म्हज्या देवाची म्हाका खुशी कितें हांवें कितें करी जाय म्हणून देव आशेता देखून देवाचें राज सोदून ताची खुशी करूंक आमकां सुमी आपोवणें दिता आनी ह्या बोवारी आमच्या प्रतवे बोवारी आमी पळयोवन देवाक वाकणूंक ताची स्तुती करूंक आज आमी सक्रामेंता मुखार आसतना कुरपा मागया आनी आमकां सवाल करया देवान दिल्ली ही सोबीत पृथ्वी हांव ताची राखण करतां जतन घेतां वा म्हाका जाय जाल्ले बरी हांवूच धनी म्हणले बरी आमी ती वापरून तसो नाश जावं ती पाड जावं आमी कारण जाता म्हणून आमकांच आमी विचारया कनिश्ट आमच्या बोवारे जे कितें देवान आमचें म्हणून दिलां थंयसर ह्या पृथ्वेची आनी पृथ्वेच्या संपन्मुळाची आमी कशी जतन घेता कितलो मोग दाखयता कितले ऋणी जावन आसा कितले उपकारी मन हर एका संगती थंय वस्तू थंय दाखयता कितली जागृतकायेन आमी वापरता आज हांवें वापरूंक आसा फाल्यां आनी एकलो येता हांव आनी एकल्याक येताना ताच्या की हांवें वापरल्याच्या की सडीत बरें कारण हांवें हें सून वसा जाय म्हणली बगणा भावना म्हाका आसात एक घडी बोर मौन रावन आमी ह्या सवालांक जाप सोदया सोमयाक जाप दिवया
जायते पोटी आमी सुकोवन पडल्या हांव ते खंडीत. ह्या धर्तेचेर थोडे पोटी कळीत आसून कळीत नासता आमी कांय थोडी सुखी केल्यात, आक्रमण केला, स्वार्था खातीर वापरला. देखून आज पृथ्वी कश्टाता, रडता आनी थोडे पावटी आपणाचो आरोप वा आपणाक जाल्लें दूख प्राकृतीक विकोप आमकां दाखयता. आनी हें सकट घडचें आमी जागृत आसूं. आमी देवान आमकां दिल्ली सोबीत पृथ्वी आमी ती सांबाळिना बगार ती ताचेर अक्रम चलयता म्हणून उडास करूं. आमी थोड्या मापानपणी ते उणें करूं आनी आमी केल्ल्यो सुखी वळखून सुमिया आमकां बक्षी म्हणून आमी मागया, दिंबयेर पडया. ह्या धर्तेचेर आमी जायतें लुकसाण केलां. ह्या सर्व आमच्या सुखी पासून दिंबयेर पडोन ताची काकूळ ताचे बॉक्सांनी आमी मागया. तुमची जाप बोगस सुमिया आमकां बोगस. बोगस सम्या आमकां बोगस. खान जवान विबाड केल्ल्याक बोगस सम्या आमकां बोगस. गरजे वर्णी चड उदक वापरल्याक बोगस सम्या आमकां बोगस. परिसर पाड जावं कारण जाल्ल्याक बोगस सम्या आमकां बोगस. वस्तू केंद्रीत व्यक्ती जाल्ल्याक बोगस सम्या आमकां बोगस. रूख झाडां आनी रान नासमच्या कारण जाल्ल्याक बोगस सम्या आमकां बोगस. परिसराचेर आक्रमण केल्ल्याक बोगस सम्या आमकां बोगस. बेजबाबदारेच्या जिणयेन प्राकृतीक विकोपा कारण जाल्ल्याक बोगस सम्या आमकां बोगस. सार्वजनीक सुवात्यांची नितळाय सांबाळिनातलेल्याक बोगस सम्या आमकां बोगस. मनजातीचेर आक्रमण केल्ल्याक बोगस सम्या आमकां बोगस. परिसरांत आमचे बदलावन कळीत आसोनी ते विशीं गण्य करिनातल्याक बोगस सम्या आमकां बोगस. प्लास्टिकाचो गुलाम जाल्ल्याक बोगस सम्या आमकां बोगस. दिसपडत्या गरजांक परत परत वापरच्यो वस्तू वापरूंक आसक्त दाखयनातल्याक बोगस सम्या आमकां बोगस. स्वार्थान भरलेल्या जिणये शायलेक बोगस सम्या आमकां बोगस. भुरग्यांक प्रतवे थंय मोग आनी हुस्को शिकयनातल्याक बोगस सम्या आमकां बोगस. नैसर्गीक संपणमुळां बेजबाबदारेन वापरल्याक बोगस सम्या आमकां बोगस. ह्या प्रतवेची सेवा करच्या बदलाक तिचेर बलात्कार केल्ल्याक बोगस सम्या आमकां बोगस. ही पृथ्वी आनी तांतले सगळें तुजे मन विसराल्ल्याक बोगस सम्या आमकां बोगस. हे पृथ्वे विरोध केल्ल्या हरेक सुखींक आनी पातकांक बोगस सम्या आमकां बोगस. एक गडीपार इतर खंयच्या रितींनी आमी ह्या धर्तेचेर वायट आदारला मौनपणी समिया लागीं सांगून बक्षांनी मागे. पृथ्वी मुखांत आमकां लाभलेल्या देवाच्या सरबऱ्यापणाक आमी ताका वाखाणलें, ताचें उतर आमी नियाळ्ळें, केल्ल्या सुखींक आमी बक्षांनी मागलें. मुखल्या दिसांनी ह्या पृथ्वेचो मोग करूंक, तिचें रखण करूंक, तिका सांबाळूंक आनी आमचे वरवीं कितें ह्या पृथ्वेक बरें करूंक दिवंक जाता तें सगळें दिवन ह्या पृथ्वेची जबाबदारी आमी घेवंक आजचें आमकां मिसांव संतोशान प्रामाणीकपणान मोगान करूं सोमयाचें बेसांव आमी मागया. तुमची जाप सोमया तुजे कुरपे बेसांवान बर. सम्या तुज्या कुरपे बेसावांनी भर. पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी आपल्या लोकांक पृथ्वेची जतन घेवच्याक प्रेरीत करच्याक सम्या तुज्या कुरपे बेसावांनी भर. देशाच्या सर्व मुखेल्यांनी आनी अधिकाऱ्यांनी परिसन राखून सांबाळच्याक योजना रूपीत करूंक सम्या तुज्या कुरपे बेसावांनी भर. परिसर समस्यांक परिहार सोदूंक विज्ञानिनी पेसाडूंक सम्या तुज्या कुरपे बेसावांनी भर. रूख झाडां आनी रान संरक्षण करच्याक
सर्वांनी कमर बांधूंक सम्या तुझ्या कृपे बेसावानी भर अळवणाची रचनेची जतन घेवंक सम्या तुझ्या कृपे बेसावानी भर रैतांक बरो प्रतिफळ मेळच्याक सम्या तुझ्या कृपे बेसावानी भर न्हंयो आनी सागराची नितळाई सांबाळूंक सम्या तुझ्या कृपे बेसावानी भर वेळा काळाक सरी जावन बरो पावस मेळच्याक सम्या तुझ्या कृपे बेसावानी भर परिसर विकोपाक लागून कश्टांक संपडलेल्यांक सम्या तुझ्या कृपे बेसावानी भर भुरग्यांनी आनी युवजनांनी परिसराचो मोग करूंक सम्या तुझ्या कृपे बेसावानी भर परिसर संरक्षण करच्या स्वयंसेवकांक आनी संघटनांक सम्या तुझ्या कृपे बेसावानी भर आमी सर्वांनी परिसर प्रेमी जावच्याक सम्या तुझ्या कृपे बेसावानी भर आमचे परिसर नितळ निर्मळ दवरच्याक सम्या तुझ्या कृपे बेसावानी भर नैसर्गिक संपणमुळां सत्रायेन वापरूंक सम्या तुझ्या कृपे बेसावानी भर हे पृथ्वेक सदां विश्वासी रावोंक सम्या तुझ्या कृपे बेसावानी भर हो संसार नवो करूंक सम्या तुझ्या कृपे बेसावानी भर सोमयान जेजू तूं सर्व जिवींचो रचणार आनी सोडवणदार ह्या सोबीत पृथ्वे पासत तुजो उपकार बावडटा तुजेर आक्रमण केल्ल्या पासत आमकां बक्षी आज तुजे तान आमी जोडलेलें प्रेरण मुखल्या दिसांनी जियोंक आमी निर्धार करता पृथ्वेर तुवें दिल्ली नैसर्गीक संपणमुळां पाड करची ना रूख जडां लायत येयल्या आनी जतन घेतल्या उदक सत्रयेन वापरतल्या प्लास्टीक उपयोग उणो करतल्या एक पावटी वापान उडोवच्यो संगती सांगतल्या परिसराचें रक्षण भुरग्यांक शिकयतल्या तुजे थंय आमकां सोमोग तुज्या सोबीत पृथ्वे थंय कार्यगत करतल्या हो निर्धार जियोंक सोमया आमकां तुजें बेसांव दी आमेन सक्रामेंताची गीत गावी सोमया जेजू क्रिस्ता ह्या वेचे सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडला तुजे सोडवणेचो फळ सदां समजे दे आमी बोगी सारको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी रास करताय सासनाच्या ससनाक आमेन.
पासत वावरून आम्ही सलवा संसारच्या संसार सगळो तुझी वडवी वांगणून गायता सडवण केल्ल्या सडवणदारा पसून गाजयता संसार सगळो तुझी वडवी वांगणून गायता सडवण केल्ल्या सडवणदारा पसून गाजयता तुवें आमकां रस्ताय दर्या दुखा नावाच्या तुझे पासत वावरून आमी सलवा संसारच्या मुखार पुत्राक सोवे मुखार बऱ्या आशिर्वादे आमकां San Sebastião, Ama pasot benedică, Păgăniuncă să ce curven, varam varam cam ce deva, am cea dușmanante,